तो सांगता की ते डॉक्युमेंट आमकां दाखोवपाक जाय म्हणून. सो डॉक्युमेंट जर दाखोवपाचे आसा जर बेजिकली काम पयलीं कशें चालू केलें, फाल्यां जर हांव घर बांदता जाल्यार हांव म्हाजे डॉक्युमेंट घेवन परमिशन मागता न्ही घर बांदता म्हणून, तेन्ना खंय तरी हांव लिगल जाता न्हू. तर तेंच्यांनी पयलीं तेंच्या कडेन डॉक्युमेंट मागपाचे, आमच्या कडेन कित्याक? माझे क्लियर सोल्युशन तेंकां तेंच्यांनी आत्ताच्या आत्तां ती खडी काडची, कित्याक आमी काडपाक आमच्या प्रॉपर्टींतली तेंच्यांनी आमकां आडयला, आमच्या जेसीबीचे न्हिदोन घातला तेंच्यांनी. हांव तुमकां सिंपल एक मुद्दो, आज जर तुम्ही सगळ्यांनी पेपर वाचला, आज सकाळी तनावडे साहेबान जो प्रश्न घाल्लो ताजें उत्तर आयलां. ताजें उत्तर कितें आयलां की वेस्टर्न घाट्साचेर कांयच काम चलना. व्हेरी क्लियर दॅट इज. सो हो आन्सर 6 ऑगस्टाक दिला, म्हणजे केन्ना? 3 दीस पयलीं. हांव तुमकां फकत एक सिंपल देर इज अ गायडलायन आनी हो डॉक्युमेंटाचो हांवें फक्त एक्स्ट्रॅक्ट हाडला. तुमकां कोणाकय जर जाय हो डॉक्युमेंट डावनलोड करात. आय एम शोईंग यू द डॉक्युमेंट. इट इज अ कॉन्सॉलिडेटेड गायडलायन्स अँड सर्टिफिकेशन इश्यूड अंडर 1 अधिनियम 1980. हो तुमच्यांनी कोणें डावनलोड करपाक. आणि हो डॉक्युमेंटात कितें सांगता ते आज पळय कितें पेपरार आयला आनी 6 तारखेर जें पळय पार्लमेंटान दिलां ताजेर सामकें इम्पॉर्टंट आसा. प्रोजेक्ट्स इनवॉल्विंग बोथ फॉरेस्ट अँड नॉन फॉरेस्ट लँड्स. इशू सामको सिंपल आसा आनी हांव तुमकां वाचून दाखयता तो कितें म्हणटा तो. Therefore, if a project involves forest as well as non-forest land, work should not start on non-forest land. But very clear सांगता तो. Work should not start on non-forest land till the approval of the central government for diversion of forest land of act is approved. सद्याक जर तांचे कडेन वेस्टर्न घाट्सान परमिशन ना हे आयचे पेपरान आनी 6 तारखेच्या पार्लमेंटाच्या उत्तरान जर सिद्ध जाला, ते हांगा काम कशें करपाक शकता? सो द रेल्वे इन शॉर्ट द रेल्वे इज डुईंग दीस वर्क इन वायोलेशन ऑफ द फॉरेस्ट एक्ट. दिस एक्ट तुमकां जाय जाल्यार ही पेपर तुमकां जर कोणाकी जाय हो जाता आनी अंडर दीस इट इज व्हेरी क्लियर. इट इज व्हेरी क्लियर. म्हणजे हे हांवें इनफॅक्ट लास्ट टायम जेन्ना हांव कलेक्टरा बरोबर मिटिंगेत गेल्लो, जेन्ना आमची एक 2-3 फावटी जाल्ली ती कॅप्टना बरोबर मिटींग जाल्ली ती, तेन्ना जर मिटींग जाल्ली तेन्ना हे कलेक्टरा कडेन डिस्कस केल्लें. कलेक्टर इग्नाक लेटर्सा कडेन कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर न्ही मामलादार न्ही, शी हॅड एग्रीड ऑन टू दिस. म्हणजे तिका उत्तर नाशिल्लें, तिका एब्सोल्युटली उत्तर नाशिल्लें. योरसेल्फ सर, या प्लीज कम हियर. सो सगळ्यांक वचून जावन मामलादार हांव हें कलेक्टरा कडेन उलयलो. देर इज अ क्लियर गायडलायन. There's a clear to me. There's a clear guideline. Okay, and I'll give you this copy. आणि हे हांव इग्नाक लिटसा कडेन एक 2-3 ती आशिल्ली आनी हेय आशिल्लो, कॅप्टनूय आशिल्लो. कॅप्टनान मिटींग ऑर्गनायज केल्या हांव आशिल्लो. दिस इज अ कॉन्सॉलिडेटेड गायडलायन्स ऑफ 1 अधिनियम 1 एवं सुरक्षा रुल्स 2023. हांवें फक्त एकच पेज काडलें, हें तुमकां दिता हांव आतां, कळ्ळें न्ही? आनी हें तुमी डावनलोड करा. दिस इज अ ह्यूज, म्हणजे 180 पेज कितें डॉक्युमेंट. What does it say? Projects involving both forest and non-forest lands. This is section 1.9. कळ्ळें न्ही? On page 38. तो कितें म्हणटा फूल वाचून तांकां फक्त इम्पॉर्टंट तुमकां फूल वाच. Some projects involves use of forest land as well as non-forest land. State government project authorities sometimes start work on non-forest land in anticipation of approval of the central government for release of forest land required for the project. म्हणजे फॉरेस्टान वाचता, कळ्ळें न्ही? Though the provision of the 1 अधिनियम may not have technically been violated by starting work on non-forest land, expenditure incurred on the work on non-forest land may prove to be infructuous if diversion of the forest land involved is not approved. So therefore, if a project involved forest as well as non-forest land, work should not start on non-forest land. म्हणजे Wellsam is now non-forest land. Your Western Ghats approved till the central government for the diversion of the forest land under the act has been obtained, unless and to the extent permitted by the one, म्हणजे was the rules or guidelines issued thereafter. तुम्ही जर आयचो पेपर वाचत, दिस बिकम्स व्हेरी रेलेवंट. आयचो पेपर वाचत जो पार्लमेंटान 6 तारखेर आन्सर दिला, 6 ऑगस्ट, म्हणजे हांव उलयता आज आमी कितले तारखे आसा? आज आमी 10 तारखे आसा. सो 4 दीस पयलीं जो पार्लमेंटात आन्सर दिला थंय क्लियरली म्हणला दे डोंट हॅव परमिशन इन द वेस्टर्न घाट्स. तांणी रिवाइज प्रपोजल दिला, फॉरेस्ट रिवाइज प्रपोजल दिला. When the revised proposal is given to forest, that means this project does not have forest
permission, approval in the Western Ghats. So if this project does not have approval in the forest guard, you cannot do work here. हे तुमका हांव दिता, हे वचात हो full document download करात आणि वाचात. And by the way, this I have discussed. I personally, in presence of the MP, have discussed this with Eknath Klitas madam. She is aware of this. तिची कडेन डिस्कस केला म्हणजे हांव तुका सांगता ते मॅडम आसा, ऑरवील आसा, कॅप्टन आसा, कॅप्टन म्हणून दिल्ले आसा, सो ते एवरीबडी वॉज देयर. एक डझनभर लोक आशिल्ले दोन मिटिंगेक. हे तुम्ही वाचात हे. सो यू आर व्हायोलेटिंग दिस. पळय सर, इन ऑल एक्ट्स, ऑल इंडियन कितले एक्ट्स आसा, फॉरेस्ट एक्ट्स एंड एनवायरमेंट एक्ट सीट ऑन द टॉप ऑफ इट. म्हणजे सकल न्ही, दे डोंट सीट डाऊन. They sit on the top of the apex of the law. They sit on top. हाजेर सुप्रीम कोर्टाचे लाफार्ज म्हणून एक ऑर्डर आसा. एक्चुअली हे केलं जाल्यार देर यू आर इन कंटेम्प्ट ऑफ द लाफार्ज ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. गुगल कर लाफार्ज ऑर्डर ऑफ सुप्रीम कोर्ट. हांव सांगतो तुमकां खंयची ऑर्डर ती सुप्रीम कोर्टाची, कळ्ळें न्ही. सो यू आर व्हायोलेटिंग एंड द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा इज इन कंटेम्प्ट and is allowing an illegal act to continue by troubling its own citizens. एक सरकार कित्या खातीर हाडटा आमी? सरकार लोकां खातीर हाडटा. हो आतां सरकार जो आमी हाडला तो आमच्याच माथ्यार बसला आणि तांची बावड्यांचे सामकें वाट सोड. म्हाका खबर आसा एक वर्सभर फाटीं एकलो भायर पडलो, ताचें मरण बसून काडपाक जालें ना. कोणाले रे ते हांगा सेंट्राची कोण पाय न्ही तो सेंट्राचो बापूय जेन्ना भायर पडता तें मरण भायर काडपाक शकले ना. Gorus Petlanche, Dr. Sanjay, come here. Dr. Sanjay's house got burnt. And Fire brigade could not It's come. an heritage house. heritage house, more Fire than brigade 300 could years not old. come. पळय अशें जावपाक जायना. आता तुम्ही जर कायद्यांत आशिल्ले न्ही, कायद्यांत आशिल्ले, we would have done. We would not have done anything. We will not do anything. आता रेल्वेन एक डॉक्युमेंट दाखवना. एक डॉक्युमेंट दाखवना. They don't have the title document. कांयच करूना. अशें जाय. how can you do असो जर this is सरकारच जर कायदो हातांत घेवपाक लागलो, मागीर लोकांक कशें सांगतलो सरकार तुम्ही कायदो म्हणनाका म्हणून? तशें जायना न्ही. आणि वोटरांची शेकड्यान तुका बरो तशें जायना न्ही. नांवूय जावं You just can't पुलीस do फोर्स येन that. आम सांभाळपा जाय ते तुम रेल्वे सांबाळटाय मरे आणि कितें करपा आमी? This does not happen. हे दवरात तुम्ही साहेब. हे तुमचं you download this. You So now if download you know this. this, On get this. an order. Talk to your आणि boss. सध्या पळय आणि दुसरं कितें आसा Humble request. हें जर बिकॉज ऑफ द प्रोजेक्ट रायट ऑफ वे इज अ फंडामेंटल रायट. तुम्ही एकल्याच आता फाल्यां हांवें जर तुजी घरमुखार येवन खडी घाली आणि दादागिरी केली तशी- 1 minute. हय Yet feel any asa te magar collector. हय प्लीज The right of way asa हय payli. I'm not now every person I already दोन का तीन पाटे तीन Ah. PCचे सांगला. Okay, fair enough. कविता right of way But तक okay, then you प्रत्येक जण इंडिव्हिज्युअली तुवे किती केला Okay, I agree. Put yeah, you Yes, go yes, through yes. this Yeah, and under I'll this. discuss with my higher Yes, you have to. what about the- And there is a Supreme Court order. What about the There is a stop order? Supreme Court order on this regard. Yeah, so